नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. भारताच्या गांवगिऱ्या वाठारा सावन मेट्रो शारांतल्या खेळगड्यांक माची दिवपा खातीर भारत सरकार काम करता. भारतांत खेळ हो फक्त खेळ म्हूण पळयना, जाल्यार बरे खेळगडे तयार करपाची एक चळवळ भारत सरकार चालीक लायता, अशें केंद्रीय खेळां आनी युवा मंत्री डॉ मनसुख मांडवीय हांणी म्हळां. फिडे वर्ल्ड कप चॅम्पियनशिपाचो उक्तावण सुवाळो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर जालो. ह्या वेळार मंत्री मनसुख मांडवीय उलयताले. गोंयाक जागतीक पांवड्यावेलें खेळाचें केंद्र करपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. फिडे वर्ल्ड चॅम्पियनशिपांत वांटो घेतिल्ल्या खेळगड्यांक परबीं भेटयतना बुद्धीबळ हो खेळ आतां ऑनलायन आनी ऑफलायन लेगीत ह्या खेळाच्या मोग्या मदीं फामाद आनी लोकप्रिय जावपाक लागला, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार म्हळें. फिडे चॅस वर्ल्ड चॅम्पियनशीप गोंयांत 31 ऑक्टोबर ते 27 नोव्हेंबर ह्या काळात जाता. भारत देश विविधतायेन नटला. भाशा संस्कृताय वेगळी आसली तरी आमची एकजूट अजुनूय अखंड आसा. अखंड देश करपा खातीर सरदार वल्लभभाई पटेल हांणी वावर करून समृद्ध भारत देश साकारला, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. ते सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या 150व्या जयंती निमतान आयोजीत रन फॉर युनिटीच्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळ्या उपरांत 14 वर्सां उपरांत गोंय मुक्त जालें. मात आयज गोंय सगळ्या बाबतींत उदरगत जाल्लें राज्य जावपाक मुखार आसा, अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या 150व्या जयंतीच्या निमित्तान आम्ही रन फॉर युनिटी हो कार्यक्रम आयोजित केला. या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सांगपाक दिसता की हो भारत देश विविधतेन एकठांयल्लो आसा. आमची भाषा वेगळी आसा, वेश वेगळो आसा, कल्चर वेगळे आसा, बट तरी सुद्धा आम्ही सगळेजण एक आसा. ही मेसेज दिवपा खातीर आम्ही सगळेजण एकत्र आयल्या. गोंय युवा आनी खेळा प्राधिकरणा वतीन सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या 150व्या जयंती निमतान रन फॉर युनिटी ह्या धांवपाच्या सर्तीच्या कार्यावळीचें आयोजन पणजेंत केल्लें. हातूंत 10 ते 14 वर्सां पिराय, 14 ते 18 वर्सां आनी 18 वर्सां वयर पिराय आशिल्ल्या गटांत, तशेंच दिव्यांग व्यक्ती खातीर आनी ज्येश्ठ नागरिकांचो खासा गटाच्या विभागणींत युनिटी फॉर रनची ही कार्यावळ जाली. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या पूर्णवेळ प्रचारकांच्या कार्याची वळख करपी पत्थर पायातील ह्या पुस्तकाचो प्रकाशन सुवाळो आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलो. सांजे 5 वरांचेर पर्वरीच्या विद्याप्रबोधिनी महाविद्यालयाच्या प्रांगणांत हो सुवाळो जातलो. मुखेलमंत्र्या सयत केरळचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर, मुखेल वक्ते म्हणून राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाचे ज्येश्ठ प्रचारक रविंद्रजी भुसारी ह्या वेळार हजर आसतले. पर्यटन मळार बेकायदेशीरपणान वावुरपी दलालांची समस्या सुटावी करपा खातीर गोंयांत प्रमाणीत गायड जाय. बेकायदेशीर दलालांक पयस दवरचे, पर्यटन मळार उद्देजकांनी सहकार्य करचें, अशें आवाहन पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी केलां. पर्यटन मळावेल्या बेकायदेशीर दलालांक ना करपा खातीर आमकां प्रमाणीत गायड जाय. पर्यटन खातें प्रमाणीत गायडा खातीर प्रशिक्षण दितात. गायडा खातीर रिती पदांय उपलब्ध आसात. प्रमाणीत गायड पदा खातीर गोंयकारांनी अर्ज करचे, अशें आवाहन ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी केलां. विदेशी पर्यटकांची गोंयांत येवपाची संख्या वाडटा, अशें ह्या वेळार मंत्री खंवटे हांणी म्हळां. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षक मंडळान शिक्षक पात्रताय परीक्षा 9 आनी 10 डिसेंबर सांजेची 3 ते 5:30 वरां मदीं घेतले. ही परीक्षा सीबीटी पद्दतीन उत्तर गोंयांत सेंट झेवियर हायर सेकंडरी स्कूल म्हापशां आनी दक्षिण गोंयांत रोझरी हायर सेकंडरी स्कूल नावेली ह्या 2 केंद्रांचेर आयोजीत करतले. भारताचे जिमनॅस्टीक फेडरेशन म्हळ्यार जीएफआयन गोंय खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय आनी गोंयच्या खेळा प्राधिकरणाच्या जोडपालवान 14वी एक्रोबॅटीक जिमनॅस्टीक आशियाई चॅम्पियनशीप 2025 आयोजीत केल्या. 31 ऑक्टोबर ते 2 नोव्हेंबर पेडे इंडोर स्टेडियम करासवाडा म्हापसा हांगा ही सर्त सुरू आसा. ह्या सर्तीचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. We open the 14th Acrobatic Gymnastic Asian Championship 2025. This moment carries the emotions and history. After nearly the 19 years as the Asian level gymnastic championship returns to India and it returns to Goa. This is the first ever international acrobatic gymnastic competitions hosted by Gymnastic Federation of India, and we could not have asked for the better place to begin this new chapter. Goa may be the small in size, but our dream in sports are big. ह्या आंतरराष्ट्रीय खेळा सर्तीचे आशिया खंडांतले उत्कृश्ट जिमनॅस्ट एकठांय आयल्यात. भारतात पयलेच खेपे एक्रोबॅटीक जिमनॅस्टीक आशियाई चॅम्पियनशीप जाता. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 28.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला, तर किमान 22.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यात फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.